मगो बरोबर आसता तेन्ना लोकसभा सीट बीजेपी हमखास जिखता. हे फावट दोनूय सिटां बीजेपीची. भलायकेन खंय फिट. येता ती लोकसभा वेंचणूक लडोवपाचे श्रीपाद भाऊचे शिनाल. आपदा मित्र सखींचो भोवमान. अरिश्टाचो नेम ना. सज्ज रावात, स्किल्स वाडयात, रेग्युलर जॉबांक जावं येता विचार. ड्रोनिंग, शोध बचाव फुडें फायर सर्विसा सकल. मुख्यमंत्री उलयलो. आपाचे गोंयचे संघटनात्मक रचणुकेंत पुराय बदल. आदल्या उमेदवारांक घेवन नेमल्यो नव्यो समिती. पालेकार अध्यक्ष. पंचायत झेडपी लोकसभा वेंचणुकांच्या प्रचाराची तयारी. म्हयनो मायज आझाद मैदानार धरण्यार बसल्या उपरांत सरकारान आयपीएचबीच्या 28 कोंत्रादी कामगारांक परत घेतले कामार. पेशंट केअर अटेंडंटांचो कोंत्राद वर्सान वाडयलो. गोंयांत चोरांचो सीझन. मडगांवां नावेली फोडलो बंगलो. कॅश, भांगर, कॅमेरा, चांदी, कपडे घेवन पसार. 20 लाखाचो खंय माल उखल्लो. गोंय सरकार न्यू इयराक स्वताच्या म्युझिकल इव्हेंटाचो करता प्लान. पर्यटन मंत्री रोहन म्हणटा सरकार यशस्वी जाल्यार सनबर्नाक गोंयांत सुवात मेळची ना. सर्व्हिस चार्ज ऐच्छिक. रेस्टॉरंटांनी गिरायकाक सर्व्हिस चार्जाची अजून सक्ती कित्याक करतात? गिरायक व्यवहार मंत्रालयाचो रेस्टॉरंटाच्या राष्ट्रीय संघटनेक प्रस्न. आपयली बसका. सरकारान 2 वर्सां खातीर आयात शुल्क मुक्त वर्साक दरेकी 20 लाख टना मेरेन सोयाबीन आनी सूर्यफूल तेलाची आयात करूंक दिली मान्यताय. गोंयांतूच आसा बरे ट्युरिस्ट स्पॉट, ताचेर लक्ष दिवंक जाय म्हणटा पर्यटन मंत्री रोहन. दोनापाला जेटीचें इन्स्पेक्शन. दोनापालचें मॉन्युमेंट प्रायजलेस, परवड जावप बरोबर न्ही. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जपानान 4थी क्वाड शिखर बसका आटपून परत भारतान. क्वाड वांगडी राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांबरोबर केल्यो द्विपक्षीय बसका. काणकोण गालजीबाग मनोहर पर्रीकर बायपासावेले एक्सेस रोड जंक्शन झाला ॲक्सिडंट स्पॉट. 13 ॲक्सिडंट, 2 सोंपले. थळावे म्हणटा ॲक्सेस बंद करात. चिरेखणीन सांग्यार पळसाय मळावेल्या कोरीव फातराच्या वर्ल्ड हेरिटेज सायटीक धोको. थळाव्यांक हुस्को. सरकारान ॲक्शन घेवची, थळाव्या हेरिटेज ॲक्टिविस्टांची मागणी. खराब हवामानाक लागून अमरनाथ यात्रा सध्या बंद. भारतीय हवामान खात्यान दिली 2 दीस खराब हवामानाची शिटकावणी. भ्रष्टाचाराक लागून पंजाबात आम आदमी पक्षाचो मुख्यमंत्री भगवंत मानान आरोग्य मंत्र्याक काडलो. विजय सिंगलाक लाचखोरीच्या आरोपा सकल केली अटक. ज्ञानवापी केस वाराणसी जिल्लो कोर्टात. सर्वे रिपोर्ट कोर्टा मुखार. सर्वे रिपोर्टाच्यो कॉपी हिंदू आनी मुस्लीम पक्षाक. हरकती उपरांत फुडल्या बिरेस्तारा सुनावणी. कुतुब मिनाराच्या केशीत एएसआयचो रिपोर्ट दिल्ली कोर्टात. 1914 सावन वास्तू संरक्षित. देऊळ पुनर्जीवित करूंक एएसआयची हरकत. देऊळ मूर्त्यो फोडून बांदला कुतुब मिनार, याचिकेत दावो. भारताचो दुस्मान ब्रिटीश नेता जेरेमी कोर्बिन आणि राहुल गांधीची लंडनात भेट. राजकी खवदळ. बीजेपी म्हणटा राहुलाचे भारता आड आंतरराष्ट्रीय कारस्थानाचो आनीक एक पुरावो. गोंयांत कोरोनाच्यो केशी वाडटात. एकदम सापडल्यो 28 नव्यो केशी. ॲक्टिव्ह केशी जाल्यो 99. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावलो 54,000 मायज, निफ्टी 16,000 वयर. आयपीएल क्रिकेट सर्तीन गुजरात टायटन्सान राजस्थान रॉयल्साक हारयले. 7 गड्यांनी गाठली सर्तीची निमाणी फेरी.